देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्घां दिवया, देवाची महिमा आमी वाखाणया. आमी कितली स्तुती केल्या रे ते सगळे उणेच आमची स्तुती सर्गींच्या राजाक पावून दी. देवाच्या समकार असल्या त्या दुंपा ताट्यान आमची स्तुती पडोवन दी, देवाक महिमा जावं दी. देवाची स्तुती आमी गायता आसतना आमचे बांदपा सगळे तुटून आमचे सगळे पिडे आशिल्ल्या आमकां सोडून वचोन दी. त्या वेळार जेजूच्या नांवान हर एक कमांड करा. कितें तुमकां आसा, कितें तुमच्या प्रॉब्लेम आसा सगळे ह्या वेळार तुमी पडून उडे म्हणून मागे ह्या वेळार. Hallelujah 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 hallelujah. शंधर बरे कलवरे शंधर बरे करबले कल चीज ए the mighty God. Hallelujah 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 hallelujah. ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಯಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು. ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಯಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು. ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ದಾಸನಲ್ಲಿ. ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ದಾಸನಲ್ಲಿ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು, ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು. ಪಂಚದಶಮ ದಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರರಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ. ಪಂಚಶಮ ದಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರರಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ. ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೇ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೇ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು, ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು. हे पवित्र तुझ्या दैविक शक्तीन बोर ह्या वेळार जे कोणाक सोम्या जेजू तुझी गरज आसा ह्या कुटुंबांनी तुझे सांगत कोण तांकां दी जेजू. तुझ्या पवित्र आत्मा तांच्या थंय पाटय, तुझ्या पवित्र आत्म्याचो उजो तांच्या भितर पेटय, तांची काळजां कितें पुरा कोटसां आसा, कितें पुरा वायट आसा तांच्या काळजांनी हर एक उमठून काड पवित्र आत्म्या. तुझ्या उज्यान बसवून तांकां तळ कर पवित्र आत्म्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. स्तुती करया तळे. हालेलुया हालेलुया. हे धरे शानदार बरे कलबर hallelujah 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 hallelujah. शिधर बरे कलबर शानदार बरे कर बले hallelujah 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 hallelujah. ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು. ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಯಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಯಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು. ಪವಿತ್ರರು ಹರೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ. ಪವಿತ್ರರು ಹಣೆ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು. Alleluia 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 alleluia. बसया मेगडीबर बसया. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळ्या दोन्ही हात वयर पार. अर्गां तुका सोमया जेसू, अर्गां तुका सोमया जेसू, सगळ्या तुका सोमया जेसू, तुका सोमया जेसू, वंदन तुका सोमया जेसू, तुका सोमया, आराधन तुका सोमया जेसू, तुका सोमया, हर्षितां तुका सोमया जेसू, तुका सोमया जेसू. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. इतिहासाचें दुसरें पुस्तक 20वो अध्याय थंय तुमकां वाचूंक मेळटा. दुस्मानाचेर जोशफाट रायाचें जैत, आनी तें जैत मेळ्ळें जाल्यार जोशफ कितें करता ते 13व्या वाक्यांत आमी वाचया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जुदाचे सर्व मनीस म्हळ्यार जुदा शहराचे सर्व मनीस आपल्या ल्हान भुरग्यां आनी बायलां आनी पुता समेत सर्वे समोर उबे रावले. Praise the Lord. Praise the Lord. कोणे समोर? सर्वेस्परा समोर. कोण पुरायले? ल्हान भुरग्यां, ल्हान भुरग्यां सांगता, बायलां सांगता, दादले आनी तांच्या पुता सांगता सर्वेस्परा समोर आयले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज आमी अरे तुमी मस्त जाणां भुरग्यांक तुमी आपोवन हाडलां. एक बरी संवय तुमी करची. एकल्या तुमच्या जिवितांत तुमी प्रायवंत येताना तुमच्या नातरांगी ल्हान भुरग्यांक तुमी मागण्याक आपोवन हाडीचे. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मागीर पुरा जावन गेल्या उपरांत तुमी मागण्याक येवन कांय फायदो ना. देखून ल्हान भुरग्यांक तुमी जेन्ना मागण्याक हाडटात, तुमच्या दुवांक, तुमच्या पुतांक या तुमच्या ल्हान भुरग्यांक देवा समोर हापता जाल्यार तांकां पवित्र आत्मो देव दया करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जर तुमी तुमच्या भुरग्यांक मागण्याक हाडिनात, तुमच्या ल्हान भुरग्यांक या तुमच्या पुतांक, तुमच्या दुवांक मागण्याक हाडून संवय करनात, मागीर तुमकां तांकां मागण्याक हाडूंक तुमकां साथ दिना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ल्हान जड आसतना बाग्या येत गई रूख जाल्या उपरांत ती गाद तुमकां गोत्ता. Praise the Lord. Praise the Lord. ते पुरा गोत्ता आसा. पूण आमी ल्हान भुरग्यांक मागण्याक हाडून संवय केल्यार एकादाळ ते व्हड जातना वायटाक वेतीत जाल्यार, वायट सव्यांक वेतीत जाल्यार देव तांकां पाटी हाडून तुमच्या हातान दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जर तुमी ल्हान भुरग्यांक मागण्याक हाडूंक प्रयत्न करनात, व्हड जातना तांकां मागण्याक हाडूंक तुमच्यान साथ दितना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मागीर तुमी खंय व्हड जाल्या उपरांत तांकां खंय बायबल रजार करूंक आनी कालें करूंक व्हरतात, कावन्सिलींग करूंक व्हरतात, कांय फायद्याचें पडना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कित्याक हांवें सांगचें म्हज्या एक्सपिरियन्स, हांवें अनुभव केल्ले. म्हज्या भुरग्यांक ल्हान आसतना आमी व्हरून नायट विजील करतना ते एक ल्हानशें बेडशीट घालून तांकां रिदायतल्या आनी नायट विजील करतले आमी सगळी रात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमी नायट विजील कंडक्ट करतल्या. ताचे उपरांत ते भुरगे म्युझिशियन जावन जाले. ताचे उपरांत ते भुरग्यांनी देवा ते आयले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून तुमी पळोवंक जाल्यार पयलें एक कोडियाळ तुमी गेल्ले जाल्यार ज्योती सर्कलाचेर थंय एक एक व्हडलो बोर्ड गेल्लो आसलो पयलें, एक 15 वर्सां पयलें, आतां तो ना. Praise the Lord. Praise the ते Lord. कन्नडांत एक बोर्ड आसलो, ಪ್ರಜ್ಞಾಹೀನರಾಗುವ ಮೊದಲು ಪ್ರಜ್ಞಾವಂತರಾಗಿರಿ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हळ्यार अर्थ कलो तुमी मोत सुकच्या पयलें मोती रे या म्हणून. म्हाका दिसता क्रिस्तांवांक कांय बरोवन घाल्लें की गोत्तू ना. आमी मोत सुकल्या उपरांत मोती येवंक प्रयत्न करचें जायना. ताचे पयलें पयल्यान आमी मोतीर येचे. Praise the Lord. Praise the Lord. मोतीर येचे कशें? आमी देवाक लागीं सरचे. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मागण्याक लागीं सरचे, मानी मिसाक लागीं सरचे, आराधनाक आमी लागीं सरचे. ते जाल्यार मात्र ती देवाची सकत, देवाची कृपा सदांच तुमच्या कुटुंबांत रावता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून आज ह्या नायट विजलाच्या फावंडेशन जर तुमी बऱ्या तरान घालता जाल्यार बिल्डींग बरें करून बांदूंक जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. जर फावंडेशन करेक्ट ना जाल्यार बिल्डींग बांदल्यार खंडीत ते वाऱ्याक पडोवंक आसा, पावसाक गडगड्या जगल्यानाक ते मातयेक समजावंक आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. देखून आमच्या हर एकल्याच्या क्रिस्तांवचें जीवन भावार्थान बांदून हाडीचें, देवाच्या उतराचेर बांदून हाडीचें, देवाच्या मोगाचेर बांदून हाडीचें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. देखून ह्यो संगती आमच्या जिवितांत तेय सांगता पळया. 14वें वाक्य सांगता, तेन्ना सर्वेस्वराचो आत्मो झेकारियाच्या पुता झजेलाचेर आयलो. झकारिया बेनायाचो पूत, बेनाया जेइलेचो पूत, जेयल आसापाच्या गोत्राच्या लेवीत आमच्याची मथानियाचो पूत. ताणें म्हळें, तुमी समेस्त जुदाच्या लोकांनो, जेरुसलेमाच्या निवाशानो आनी तूं जोसफट राया, चीत दिवन आयका. सर्वेस्पोर तुमकां अशें म्हणटा, हो विशाल जमो पळोवन भियेनाकात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जोशपटाच्या रायाक काली एक 2000 की 3000 कितें आसले लोक ताच्या मिलिटरी, पूण मुकल्यान लाखा वयर आसली. पूण जोशपट राय देवाचेर पातयेनी दवरता आनी मागता, देवाची स्तुती करता. तेन्ना हो प्रवादी येवन सर्वेस्पोर देवाच्या उतार तांकां सांगता, भियेनाकात, ह्या जम्याक तुमी भियेनाकात. Praise the Lord. Praise the Lord. देखून म्हज्या भोवान भयणी, आमच्या क्रिस्तांव जिवितांत आमकां एक आत्मीक झूज आसा. हर एकल्यांक आत्मीक झूज. तुमी तर आत्मीक झूज बऱ्या करून झुजता जाल्यार तुमी विन जातात. जर तुमी आत्मीक झूज तुमच्या करेक्ट तुमी झुजना जाल्यार आमी सोलवता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून हे झूज आत्मीक झूज, वायटाचे विरोध आनी बऱ्या विरोध. बऱ्या विरोध म्हळ्यार सर्वेस्पोर देवाच्या भुरग्यां विरोध सैतान झुजोंक येता, झुजोंक भायर सरता. हांगा जेहोशाफाट रायाच्या बगल्यान सांगता देव सरेस्पर देव राखता आनी तांकां म्हणटा पळया, ताणें म्हळें तुमी समेस्त जुदाच्या लोकांनो, जेरुजलमाच्या निवाशानो, तूं जेहोशाफाट राया चीत दिवन आयका. सर्वेस्पर तुमकां अशें सांगता, हो विशाल जोमो पळोवन भिये नाकात वाय धैर्य सांडी नाकात. Praise the Lord. Praise the Lord. कित्याक हें झुजू तुमचें न्हय बगार देवाचें. Praise the Lord. Praise the तुमच्या Lord. जिवितांत झुजचें झूज तें तुमचें न्हय बगर देवाचें. तुमी अस्कत म्हणून कळीत आसा, तुमचें तें तेदो व्हडलो भावार्थ ना म्हणून देवाक कळीत आसा, जाल्यारय तुमच्या पक्षान देव झुजोन तुमकां जैतवंत करता, तुमकां नवें जिवीत दिता, तुमकां नव्या खुरपेन भरता, नव्या पवित्रत्व्या शक्तीन तुमकां भरता आनी एक नवें कुठाम तुमकां बांदून दवरूंक जाय कृपा आदार तो दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 फाल्यां तांचे कडेन झुजोंक भायर सरा. फाल्यांनी आमी आतां तर झुजोंक भायर सरचें. Praise the Lord. Praise the Lord. आमचें झुजू आत्मीक झुजू, संवसारा विरोध न्हय या मनशां विरोध न्हय, अंतरळ असलेले अधिकारी अधिकारी विरोध, अंतकारी संवसाराच्या राजत्व आनी प्रभुत्वा विरोध आमचें झूज जावन आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून आत्मीक झूज आमी झुजोंक मुखार जातना बायस सरा म्हणटा सरेस्वर देव यात घडये, कित्याक पेंतेकॉस्ताचो आदलो दीस बरी माय आनी अपोस्तल सांगता मेळोवन उंचल्या वा वयल्या त्या जाग्यार वयल्या रुमान ते मागणें करता आसतना तांकां सरेस्वर देवान यत्त संगती सांगले आसतले ते जाणा भिये नाकात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भियोन पुरा कालुपले जाल्ले ते जेजू पळय एमोसाच्या वाटेर दोग शिसन येतात, कित्याक म्हळ्यार तांच्या फाटल्या जिविताक ते येतात. पुरो जालें 3 वर्सां आमी सोम्या सांगता घरसिली आमी पळयले अजापां घरची जेजून उंडे केले, मासल्यो जाय तितले कोडकारांक गूण केले, मेल्ल्यान जिवन तुटयले, लाजर 4 दीस मरून कुसल्या त्या लाजराक सयत सगळें पळयलें. पूण आमी चिंतले वत्तूर आयज जातलो म्हणून, पूण आतां कितें करचें, ताका कुर्सार मारून आजूक 3 दीस जाले आनी कोणगी मा आमकां सांगलें तो जिवन जाला म्हणून, आमकां आकांतूंक लागले. ते वेतू चलोवन वेतना जेजू सांगचे सांगता चलता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज तूं तुज्या घरांत रावन खंय चलोवन येता जाल्यार तुजे सांगता जेजू चलता, तुजे सांगता जेजू रावता, जेजू तुमकां आदार दिता मोगाच्या भावा आनी भयणी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तो अनुभव तुमी जोडूंक जाय. त्या अपोस्तलांनी अनुभव जोडूंक शकले ना, ते कालीत वेताले पाटी आपल्या गांवाक येताले, एमोसाच्या वाटेर पाटी वेताले, पूण जेजू तांचे कडेन उलयता, पुरा सांगता. मोयजेच्या नियमशास्त्रांत हांव धरिल्लें सगळीं पुस्तकां तांकां विवरून सांगता आनी तो वेळ तांच्या घरा भितर आसतना जेजूय तांच्या भितर येता आनी ते उंडो मारतना तांची वळख मेळटा. Praise the Lord. Praise the Lord. तांकां जेजूची वळख मेळटा, पूण वळख मेळटना जेजू थंय ताणो पयस जाता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमच्या हर एका घडितान आमकां अनुभव जायना एके पटी जेजू ना म्हूण चिंतता आमी, पूण जेजू आमच्या भितर आसा. जेजू इमानुएल, जेजू आमच्या भितर आसा. तुमी केदाळाय जेजूक भायर दवरून आराधन करनाकात, भितर दवरून आराधन करा. कित्याक जेजू भायर रावना, जेजू मनशाच्या काळजांत रावोंक आयला. तुमी बांदलेल्या बिल्डिंगांनी रावोंक येवना, बगर जेजू मनशाच्या काळजांनी, तुज्या काळजांत, म्हज्या काळजांत जिवंक आयला, तो रावोंक आयला. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून भिये नाकात मोगाच्या भावा आनी भयणी, धैर्य घेया आनी ह्या संवसाराच्या झुजांत तुमी जैतवंत जातात म्हणसर भिये नाकात. हें झूज बऱ्याकान झुजा, कित्याक पवित्र आत्मो तुमकां आदार दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 थंय मुखार सांगता देवाचें उतर आनी मुखार गेले ते आनी अधिपतींक आज्ञा दिली, इस्रायलाच्या राया कडेन शिवाय हेर कोणाय कडेन जावं ते व्हड जावं ते ल्हान सैनीक झुजनाकात. रथ सैन्याच्या अधिपतीन जेहोशाफाटाक देखलो तेन्ना ते उद्गारले, हो खरेंच इस्रायलाचो राय. अशें ताचे विरोध झुजूंक आयले. जेहोशाफाटान कुमकेक बोब मारली आनी सरेस्वरान ताका कुमक केली. देवान तांकां ताचे सरशीं पयस केले. रथ सैन्याच्या अधिपतीन तो इस्रायलाचो राय न्हय म्हणून पळोवन तांची पाट धरून तांकां वाट धरून गेले. मोगाच्या भाव आनी भयणी, केदो व्हडलें एक जैत जेहोशाफाट रायाक देवान दिल्लें. पवित्र आत्मो तांचे थंय आयिल्ले वरवीं तांणी जैत जोडलें त्या सैनाचेर. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी जेजू काले म्हणल्यार सर्वेस्पर देव काले सांगता, तुमी तुमच्या तुमच्या जाग्यार तटस्थ रावा, कांय करनाकात, झुजोंक वचनाकात, तुमी तटस्थ रावा म्हणटा पळया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. तटस्थ रावा म्हणटा पळया. ताणें म्हणलें देवाचें उतर सांगता 16व्या वाक्य, फालक्या तांच्या कडेन झुजोंक भायर सरा फाल्यां आनी जिजाची गाठी सोडून वयर येतले ते तुमी पळयतल्यात आनी तुमी जेरुजलेमाच्या अरण्या मुकल्यान फालक्यांतल्या अंतपरार तांचेर दाड घाला आनी तुमी झुजोंक जाय म्हूण ना, तुमी वचोन तुमच्या तुमच्या जाग्यार रावा, सर्वेस्पर तुमकां जुदाक आनी जेरुजलेम कशें निवारतलो म्हूण पळया. Praise the Lord. Hallelujah. तुमी झुजाच्या म्हण ना, तुमी तटस्थ रावा. तटस्थ म्हळ्यार जेजू सांगता रावा. Praise the Lord. Hallelujah. जेन्ना आमी जेजू सांगता रावता, पवित्र आत्मा आमचे सांगता आसता, बापी आमचे सांगता आसता. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून सर्वेस्पर देव आमचे ते कंडी जावन बिरमत पावता, आमची दया करता, तो आमचे रागार जावंक सवकास काकूळ दाखोवच्या संतोष पावता म्हणटा पवित्र पुस्तक. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. देखून तो पवित्र आत्मा आमकां जाय जाल्यार आमी बापाक खरेपणी आराधन करचें. देवाक देवाचें उतर सांगता, तुमी देवाक आराधन करतना सतान आनी आत्म्यान आराधन करा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. सत म्हळ्यार कितें? देवाचें उतर तुमकां कळी जायचें. काली एक सांजेच्या पळय ते तेर्स करतना तुमी सुवार्ता वाचता, तितलें पावना आजकाल. ते ते पयल्यांच्या काळार जालें. आज देवाचें उतर वाचूंक इल्लो टायम दिया तुमच्या तुमच्या जिवितान. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Minimum 1 घंटो तरी पवित्र पुस्तक वाचूंक टायम दिया, वाचा. आनी तातूंत कितें बरीं उतरां मेळटात ते अंडरलायन करा आनी तें परत परत रिपीट करा, परत परत. दिसाक एक वाक्य तुमी शिकल्यार बरो, वर्साक 365 वाक्यां तुमी शिकतात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून ह्या झुजांत, हे आत्मीक झूज आमी फावो ते परी झुजचें जाल्यार देवाचें उतर आमकां जाय. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर जावन आसा दोन दरीची तलवार. ह्या सैताना विरोध, ह्या वायटा विरोध, ह्या खोटापणा विरोध, ह्या माटमंत्रा, ह्या पितिसपणा, ह्या मेल्ल्या आत्मे हाचे विरोध झुजाचें जाल्यार आमचे कडेन ती दोन दरीची तलवार आसाचे. जर देवाचें उतर ना जाल्यार आमी कांय झुजोंक जायना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून देवाच्या उतर चड आनी चड प्रॅक्टीस करचें. देवाच्या उतराचेर आमी चड आनी चड गमन दिवचें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाचें उतर आमी आयकत आसतना आमकां सुटका मेळटा. जुवांचो वांजेल सांगता 15 अध्याय ते 3 वाक्यांत ते सांगता, तुमी म्हजें उतर आयकल्ल्या वरवीं तुमी आतां बेंडूळ नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the देखून Lord. देवाचें उतर आयकत आसतना आमी नितळ जाता, आमी पवित्र जाता. आमचे ते असले कोटेपण, आमचे ते असले ते ती सैतानाची फळां, राग, मसोर, हगे, जिद्द, स्वार्थ, मानभेद, थंड, पोजडेपण, बेबदेपण, पानोत्सव, झगडी, माटमंत्रा, पिदिसपणा, ही सगळी आमचे तण पळापळ घेतात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ही हालेलुया. सैतानाची फळां. गलतकाराचे पत्र 5 अध्याय 19 20 वाक्य ते सांगता clear. Galatians chapter 5 verse 19 and verses 20. ही सैतानाची फळां, कुडी रक्ताची म्हळ्यार मासा रक्ताची, आमच्या कुडी तावन उपसवची ती सैतानाची फळां, राग, मसोर, हगे, जिद्द, स्वार्थ, मानभेद, थंड, पोजदेपण, बेबदेपण, पानोत्सव, झगडी, माटमंत्रा, पितिसपणा, नाडीगाडीचे सगळे पाती येवचे, ही सगळीं सैतानाची फळां. ही आसली कोणंत देवाचे राज जोडीशिनात. Praise the Lord. Praise the Lord. आमचे ते राग ना गे कोण पळय वगेत रावतात पळय, तांचेर सड्ड आसता तो राग, ते भायर सांगनात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोसोर ना गे बा हो ना ते ना क्रिस्तांव ते हायेस्ट मोसोर गई. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हगे, जिद्द, स्वार्थ, मानभेद, थंड, पोजडेपण, बेबदेपण, पानोत्सव, झगडी, एकामेकाची निंदा करची, एकामेका हिंसून उलोवचें, हें पुरा एक तातूंत आसल्यार देवाचें उतर सांगता, हें कोणा तें आसा ती देवाचें राज जोडशिनात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 चिंतून पळया आमी खंय आसा गे म्हणून. एकेदळा आज तर कांय तरी आमकां कितें जालें जाल्यार आमी खंय वयताले हांव. Praise the Lord. Praise the Lord. ह्या विशयान कोणे मनी चिंतलां गे? ह्या विशयान इल्लेशें तरी मोतींत आटयता मगे आमी. आज हांव मेल्यार हांव खंय वता? आज देवान आमकां मरणां दाखोवचें कित्याक म्हळ्यार एक दीस तुजी गत तित्त जातली म्हणून. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून आमी पवित्र आत्म्यान भरल्यार पवित्र आत्म्याची फळां, गलतकाराचें पत्र 5वो अध्याय 22 आनी 23 वाक्या थंय 9 पवित्र आत्म्याची फळां आसात. मोग, संतोष, समाधान, सस्निकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासपण, बळेपण आनी स्वादमान. 9 पवित्र आत्म्याची फळां ही कोणा थंय आसात तीं देवाचीं भुरगीं. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून कोणाक खंयची ही पुरा सैतानाची फळां आसा पळय, सक्रामेंता मुखार बसा, मागण्याक बसा, ह्या तुमच्यात घरांनी तुमच्यात रुमांनी बसा, पर्सनल प्रेयर करतना तुमचे ते राग काडूंक देवाच्या मागा, जेजू म्हजे ते राग काड आनी तुजो मोग म्हज्या काळजांत पेटे. एक वेताना आनी एक येतात. सावलाच्या जिवितांत पवित्र आत्मा काम करतालो. जेन्ना ताणें वायट केलें, देवाचेर विश्वास दवरलो ना, तेन्ना ताचे थंय आसलो पवित्र आत्मा ताचे तावन सोडून गेलो आनी संवसारांत आसलो एक सैतानाचो आत्मा ताका दसूंक लागलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेन्ना दावीदान येवन किन्नरी वाजयतना देवाची स्तुती करतना सावला थंय आसलेलो खोटो आत्मा ताका सोडून वेतालो आनी पवित्र आत्मा ताचे ते वस्ती करतालो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून मगाच्या भावा आनी भयणी, जे कोणा थंय हे पुरा सैतानाची फळां आसात ताचे थंय पवित्र आत्मा वस्ती करूंक सादत ना. आमकां बाप्तिजम पवित्र आत्मा मेळ्ळा, हर एकल्यांक मेळ्ळा, बॅप्टिजम मेळ्ळा. आमी चिंता हर एक आल्यार तो रावता म्हणून ना, तो रावना. तुजे थंय कोटेपण आसल्यार, तुजे थंय मोतींत कंटाळ्याची चिन्नां आसल्यार, तुज्या काळजांत वायटाची भोगणां आसा जाल्यार, तुजी साल सामकार सारकी ना जाल्यार, हेरांचेर तूं रागार आसाय जाल्यार पवित्र आत्मा तुजे थंय वस्ती करूंक सादत ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून आचेतावन आमी भायर येच्या मगाच्या भावा आनी भयणी, हे पेंतेकोस्त आमकां रियली आमकां ब्लेसिंगाचे जायचे, आशिर्वादाचे जायचे. ह्या पवित्र आत्मा आमचे ते वस्ती करचे आनी मुखार केदीच आमकां पवित्र आत्म्यान सोडून वचों नजो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमच्या लग्ना जिवितांत कोण पुरा काजार जाल्ली आसात, जांके थंय जाग्यार पवित्र आत्मा ना जाल्यार तांचें लग्न जिवीत सुफळ जायना. Praise the Lord. Praise the Lord. पळय आपल्या पवित्र आत्म्या नातल्याची हर एक दीस घरांत झगडें आसता. आसता की ना? आसा, खंडीत आसा. तुमकां अनुभव आसा न्ही, तुमी काजार जाल्ली मस्त आसात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. आज सकाळी आमी जस्ट एक मिसाक वचून काय इल्लेशा पटा गलया म्हणून सांगा येवंक कसा काय घरा रेडी करूंक तयार ना म्हणून येता आसतना एकलो भाव म्हाका थंय थंय मेळ्ळो, त्या हॉटलाक आयलो. Praise the Lord. Praise the Lord. हा, ताका पळोवन मस्त अजाप म्हळ्यार मस्त प्राय जाली ताका, पूण मजा केल्लो तरणाटो दिसता. Praise the Lord. Praise the Lord. ताका 84 जाली वर्सां, 84, आनी मजा की तरणाटो दिसता. Praise the Lord. Praise the Lord. पोर ताचे काजारी जिविताचे 55 वर्सां ताणें आचरण केली. 55 वर्सां काजार जिविताचे. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून ताका हांवें विश केलें. देखून तांकां अजाप म्हळ्यार 55 वर्सां लग्न जिवितांत तांणी सांगाता जियेचें जाल्यार पळय घोव बायलां जियेतना काजार जाल्या उपरांत एकाच पाख्या बंद आसतात ती, हय की न्हय? हॅलो, हां, एकच पाखें न्हय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. 24 hours sir जावन म्हाका दत्त आसतात न्हय. Praise the Lord. Praise the Lord. 365 days, 54 years. पोर एकलो म्हाका विचारता, म्हजी पोर 35 वर्सां जाली काजर जावन, 35 इयर्स. पोर एकलो म्हाका विचारता, 10 वर्सां जाली ताची, आनी तो म्हाका विश करता न्ही, मागीर तुका लग्नाचे शुभाशय पाठयता जायत म्हळ्यार बरें देव बरें करूं तुका. तुजी कितली जाली? म्हजी 10 जाली. तो म्हणटा 35 इयर्स तूं कसो जियेलोय? ताका अजाप, ताची 10 वर्सां बारीक कश्टांची जाल्यात. Praise the Lord. Praise the Lord. जे पवित्र आत्मा तुमच्या जिवितांत आसा जाल्यार, पवित्र आत्मा तुमच्या लग्ना जिवितांत आसा जाल्यार, तुमकां 35 वर्सांनी, 45 न्ही, 60 वर्सां जाल्यार कांय तुमचे थंय बदलावण येना. तुमी शाबीत आसतात, सुरक्षीत आसतात, संतोशान आसतात, मोगान आसतात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून पवित्र आत्मा लग्न जिवितांत बारीक गरजेचें. आज कितलीं की लग्न जिवितांत ब्रेक जातात कित्या खातीर? एक सूख एका सुकीक डायवर्स मुसार येतात. एक काजार जावन एकच म्हयन्यान ताच्या पयलें लग्न जिवीत तांणी आपणावचें पयलें 15 वर्सां सांगत आसतात लव्ह मॅरेज. तांचे लव्ह मॅरेज जावन एकच म्हयन्यान तो डायवर्साक येतात जाल्यार तर खंय आसा तांचे थंय पवित्र आत्मो आसा गे? आज कितलीं जाणां आवय बापूय मागोवंक येतात, म्हज्या धुवे खातीर माग, म्हज्या पुता खातीर माग, ती डायवर्साक एप्लाय करतात म्हणून. हे सत गजाल म्हज्या भाव आनी भयणी. आनी नंबर 1 आसा बंबयचे डायसिस आनी दुसऱ्या स्थानार आसा आमचे मंगळूर डिएसिस. कितलें जाता तें कारण कितें? कारण कितें म्हळ्यार मागणें ना, जेजूची साळावळ ना, जेजूची कृपा ना. जेजू सांगता जियेनात, जेजू सांगता मागणें करिनात. लग्ना जिवीत सुफळ जायचें जाल्यार पवित्र आत्म्याची गरज. पवित्र आत्मा नातल्या शिवाय तुका मागोवंक जायना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. पवित्र आत्मन तो मागणें शिकयता. पवित्र आत्मा ना जाल्यार खंय म्हणी तुमी कोणें बरयल्लें बूक वाचिचें तितलेंच. जर पवित्र आत्मा तुमचें तें आसा, तुमकां बायबल आसल्यार पुरो, दुसऱ्या खंयच्याय बुकाची गरज पडना. पवित्र आत्मा तुमकां हर एक मागोवंक शिकयता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जर तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत भुरगीं बरीं जायचें जाल्यार त्या भुरग्यांच्या जिवितांत पवित्र आत्मा जायचें. पवित्र आत्मा भुरग्यांच्या जिवितांत ना जाल्यार ती वायटाक येतात, मोबायल एडिक्शनाक येतात, सेक्शुअल डिजायर्सांक येतात आनी ड्रग्साक येतात आनी खंयच्याक येतात. कित्याक म्हळ्यार तांकां सारकी वाट दाखोवचो पवित्र आत्मा तांचे भितर ना, देखून ती वायटाक येतात. तुमी समजता गे तुमकां ह्यो संगती? मानून घेतात गे तुमी? मानून घेतात गी? पवित्र आत्मा आसली भुरगीं आतां मस्त जाणां आमच्या पंगडाची ल्हान ल्हान भुरगीं आसात. एक दीस आमी ते 2 वर्सां पयले हांगा आमी एक रेतीर आमची टिमाची रेतीर करताले. आमी गिफ्ट ऑफ टंग्सा विशयांत एक रेतीर दवरली 3 दीस. आनी तांकां थोड्या भुरग्यांनी भुरगीं आपोवन हाडलें, भुरगीं तांची म्हळ्यार कुटाम समेत आमची रेतीर. कोण्णे रावणच गोवान येजे, बायलेन येजे, भुरग्यांनी येजे, सगळ्यांनी येजे, कुटुंबाक जायचे रेतीर. हॅलो जायचे गी? आं मागीर तुमी घाल्या थोडी एक एकलीन जायल्यान कुटाम ना गी? कोणी ना? ओके सोडया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 थंय एक 7व्या क्लासीचो भुरगो आशिल्लो, एकले 9व्या क्लासीच्या भुरगें आशिल्लें, एकल्याचें भुरगीं दोगां. दोगांयकी पवित्र आत्म्याची अशी देणी मेळ्ळी की तांणी गिफ्ट ऑफ टंग्स यूज करूंक सुरू केलें मस्त. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आतां ते भुरगे आतां लागीं लागीं पियुसीक पावले. पूण कितलीं भुरगीं तांचे सांगत आसली आज वायटाक पडल्यांत, तीं भुरगीं शाबीतायन आसात. कित्याक तांचे थंय पवित्र आत्म्याचे अभिशेक जाल्ले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज हर एक दिसा म्हणल्यार हप्त्यांत एक दीस ती मागण्याक येतात. एकले म्युझिशियन जाला, बरें प्ले करता, ऑर्गन प्ले करता. हांव एके फावटी इगर्जेन ताका अवकाश दिता, बरें प्ले करता आनी धाकटो आल्तार भुरगो जावन बरी सेवा करता. जायते मागणें करतात कुटुंबांत. ती भुरगीं घरा ते व्हडले ऑर्गन वाजयता, धाकटो सिंग करता, आवय ताका सांगात दिता, घरा केलं प्रेज एंड वर्शीप जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 घरांत तुमी प्रेयर करता आसतना जर तुमी सिंगींग करतात, देवाक स्तुती करतात, पवित्र आत्म्याचें गीत गायतात, देवाक आराधन करतात, तर थंय पवित्र आत्मा तुमच्या घरांत वस्ती करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून हालेलुया. इसाया प्रवादी आमकां सांगता, इसाया प्रवादी 54 अध्याय, आयसाया चॅप्टर 54 वर्सेस 2, तुज्या स्तंभाची सुवात रुंद कर, म्हळ्यार तुज्या गाराची सुवात रुंद कर, तुज्या निवासाचे पडदे विस्तार कर, पाटी फुडें पळय नाका, तुज्यो दोरयो लांब कर आनी तुजे खुंटे घट कर, कित्याक पवित्र आत्मा तुमचेर देवन येता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून आमचे ते असलेले थोड्यो अस्कत सैम आसा आमचे ते, लेकून तें पुरा आमी हुमटून काडल्यार, पवित्र आत्म्याक आमचे काळीज उक्तें केल्यार, दरवटे म्हळ्यार कालें काळजाची बागलां आमी उक्ती केल्यार, मोतीचे पडदे आमी सुटयल्यार, मोतीक पडलेले पडदे आसा ते आमी ते पयस केल्यार, पवित्र आत्मा आमचे ते येता आनी आमकां एक नवें जिवीत दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पवित्र आत्मा हर एक तुमकां कळीत करता म्हज्या बाबा आनी भयणी. तुमी खंय वचत कितें करीचे हर एक कळीत करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या जिवितांत एक 4 म्हयन्या पयलें घडिल्लें घडीत आसा. एक साक्ष तुमच्या मुखार हांव दवरता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमी एक कोडियाळांत आश्रम चलयता. डेस्टिट्यूट मार्गार पडलेल्यांक एक आसरो दिवचे. Praise the Lord. Praise the आनी Lord. आमकां एक पळयतलो मनीस आसलो एक 9 साडे 9 वर्सां. तो कितें कॅन्सर पिडेन मरण पावलो. मागीर आमकां कोणी मनीस नातले पळोवंक. आमी मागणें केलें मागलें आनी दुसरें कांय हांव ट्राय करूंक वचना. कोणाकी फोन कर म्हाका जाण दी हांव सांगूंक वचना. हांवें देवा कडेन मात सांगचें. Praise the Lord. Praise the Lord. हांवें करचें ताचें काम देखून म्हजें काम ताणें करीचें की नाका. हॅलो. करीचें. एक्सचेंज ऑफर आसा देवा कडेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हांवें मागलें केलें. म्हजी मिसेस सांगताली आज कोणाक तरी सांग तांकां सांग. हांवें म्हणलें हांव कोणाक सांगना. देवा कडेन सांगला देव फावो करता ते म्हणसर आमी पळया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. नोव्हेंबरान ते ताचें डेथ जालें. एकलो तरणाटो म्हजेर आयलो. तरणाटो म्हळ्यार एक 30 इयर्स तरणाटो. बरें काम करता, बरें जॉबार आसा. ताणें म्हाका फोन केले. तो म्हणालो ಕನ್ನಡ ಉಲ್ಲೇಲೋ ಬ್ರದರ್ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ನನಗೆ ಮಾತಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಉಂಟು. ಆಮೇಲೆ ಬಾ ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ ಬಾ ಏನು ಮಾತಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಉಂಟು ಬಾ. ಏ praise the Lord. Praise the Lord. मागीर ताणें पाटींग घालें गोत्तु ना. 1 हप्तो जालो 2 हप्तो जाले. ಪೂರ್ತಿ ನೇಟಿಸು ಫೋನ್ ಕೇಳೆ ನಾನು ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಉಂಟು ಬಾ ನಾನು ಹೇಳ್ದಲ್ಲ ಬಾ. मागीर तो आयलो. Praise the Lord. Praise the Lord. हांवें विचारलें कितें काले प्रॉब्लेम काले कित्या खातीर तूं म्हाका ये जे उलयचे म्हूण सांगताय काले प्रॉब्लेम. म्हाका प्रॉब्लेम कांय न्ही. तो मागण्यांत आसा मागण्यांत आयलो मात्र तो हर एक दीस सक्रमेंता थंय मागून मागून रावताना ताका एकच सांगता काय स्वामी उठ आनी ते आश्रमाक वच म्हणून. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. उठ हालेलुया. आनी आश्रमाक वच तितल्यान सांगता दुसऱ्यांक कांय सांगना. उठ आनी आश्रमा सांग वच. पूण 1 पटी 2 पटी ताणें कॅरलेस केलें. आयकोना देवाचें उतार सांगता देव उलयता ताचे कडेन. एक तरणाटो आनी प्रत्येक ताका पवित्र आत्म्यान सांगलें वच आनी उठ आनी त्या आश्रमाक वच. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी तो प्रत्येक कॅरलेस केलें. तशें 2 म्हयने ताणें तशेंच काडलें. पूण परत परत ताका पवित्र आत्मा सांगूंक लागलो वच तूं त्या आश्रमाक. ताणें विचारलें काल्या खातीर तूं वच थंय तुका मागणें करूंक बरें आसा. तुजी आत्मीक वाडवळ जाता. तूं आनीक ग्रोथ जाताय. तुजे कडेन निरंतर उलयता वच थंय. Praise the Lord. Praise the आनी लॉर्ड. तो आयलो आनी ताणें म्हजे कडेन सांगल्या उपरांत हांवें म्हणलें राव. एक रूम आसलें पुरो खाली केलें ताका पेंट केलो ताका फॅनांनी पुरो घाली आनी ताका रावूंक सांगलें. आनी तो रावलो येवन दिसाक कामाक वता राती रावता. कित्याक आमकां एक ट्रिप्पाक वचोंक आसलें भायर वचोंक आसलें पुता सरशीं सुने सरशीं वचोंक आसलें आमकां सदां. ते आमी चिंतताले आमी आतां 15-20 दिसांक येता हांगा कोणें पळोवचें आश्रम कोणी ना न्ही. तांकां मेडिसीन दिवंक आनी कालें कालें जाल्यार आस्पत्रे करूंक कोणी ना ड्रायव्हर ना कोणी ना कालें करचें. पूण ह्या मनशाक देवान फावो केलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तो हालेलुया. म्हणालो म्हाका देवान अशें सांगलां हांव हांगा रावता आनी हांगा हांव कामाक येता राती हांव रावता सगळें हांव पळयता. आजुनूय तो म्हज्या आश्रम पळयना येदो व्हडलो तरणाटो सोमयान धाडिल्लें ताका. पवित्र आत्मो आसल्यार सगळें तुमच्या जिवितांत कळीत करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आजुनूय तो आमच्या सांगता रावता आमच्या सांगता. ताका आवय आसा ताका भयण आसा भयणीची भुरगीं आसात पुरा कुटुंब आसा. जाल्यारय तो सगळें सांडून आमच्या आश्रमांत येवन सेवा दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. कांय पयशाक न्ही धर्माक तो सेवा दिता. तो मागणें करता आनी कितलें मागणें करता आमच्या आश्रमांत कितलें बरें बरेंपण जाते आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. परतेक हांवें मागलें सोमया हो राती मात्र आसा. दिसाक आमी खंय भायर गेल्यार आमी सुवार्था बरगड करता थंय हांगा येता. दिसाक कोणी ना आमी कालें करचें कोणाक दिसाक आपयले जाल्यार एकल्याक 30,000 40,000 सांबाळी सारता. आमी खंय जावन दिवचें. आमी कांय व्हडलें भाड्याच्या घरांत आश्रम चलयता व्हडलें कांय न्ही कालें करचें. प्रत्येक आमी मागणें केलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आदल्या म्हयन्यांत हांगा एक रेतीर आसली हिलींग आनी डेलिवरन्स रेतीर आसली आनी ती रेतीर हांव टॉक दिवंक हांगा आयलो. म्हाका 2 टॉक दिल्ले. थंय आमी टॉक दिता आसतना एकल्या मनशान ते टॉक आयकले आनी कोणा कडेन म्हजे नंबर काडून ताणें फोन केले म्हाका एक पटी तुजे हरशीन येवंक आसा. म्हणलें ये प्रॉब्लेम ना. तो आयलो आनी तो म्हणालो हांव तुमच्या आश्रमांत रावोंक आशेता. म्हाका कोणी ना, म्हजी भाव ना, म्हजी बहीण ना, म्हाका बापूय आवय पुरा मरण पावल्यान, हांव एकलोच आसो, कितें करूं? हांवें म्हणलें तूं टेंपररी न्ही, परमनंट राव, कांय प्रॉब्लेम ना. तुका कालें जाय जें कितें जाय जें सगळें आमी दिता, कांय प्रॉब्लेम ना. आतां दिसाक आनी रातीक तोय आसा, दोग जण आमच्या आश्रमांत आसात आनी म्हाका 25 जाणां एक्स्ट्रा आयल्यार म्हाका कांय बेना. He is the provider. ताचें नांव आसा यहोवा हिरे. हिरे म्हळ्यार प्रोवायडर. वदगिसू आतां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून कितें तुमकां प्रॉब्लेम जाता तुमी वट्राचे टेन्शन कानी थंय कौन्सिलिंग हांगा मागण्याक थंय हांगा ते पुरा जावचें ताका. कोण कोणान कालें तुमच्या विशयन पब्लिकली उलयनाका. तुमची कितें इंटेन्शन आसात कोणाकी सांगनाकात. मगच्या भावा आनी भयणी तुमी कालें करतात गोत्ता. हे कोंकणींत एक गाद आसा, घरा भितर आसले दूद व्हरून माडाच्या मुळाक उडोवचें न्हय. जाल्यार ती गाद तुमकां गोत्ता. Praise the Lord. Praise the Lord. तुमचे समस्ये, तुमचे समस्ये एकल्या कडेन वचून सांगता जाल्यार ताका बारी बरें मेळटा, ताका it घाल्ले बरी जाता. तो आनी 25 जाणांनी सांगता तुजे समस्या. होय की न्ही? Hello. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुमची कितें इंटेन्शन आसा, कितें तुमची खंत आसा, कितें बेजाराय आसा, कितें तुमकां पिडा शेडा आसा, कितें तुमकां निराशपण आसा, कितें तुमकां सलवणी आसा, एका साक्रामेंता मुखार बसा, 2-3 घंटे बसा आनी रोडून रोडून त्या सोम्या कडेन सांगा. भायर येतना तुमकां समाधान मेळटलें, तुमकां सुटका मेळटलें. कित्याक सुटका तो एकलो दिवंक मात्र सांगता, हांव आनी आनी कोणी सुटका दिवंक शकना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्दी आमची कुटुंबां पाड करची कोणा कोणाने सांगून आमचे समस्ये. एक बायल आसली, आपल्या घोवाचे प्रॉब्लेम सांगचे, हर एकल्यान सांगचे, हर एकल्यान सांगचे. हांवें मस्तपटी घोवा कडेन विचारलें, ते तुजे बायल इतले पुरो प्रॉब्लेम सांगता न्ही भायर सगल्या कडेन, तूं कांय सांगना? तो म्हणालो ते ताची संवय, हांव कोणा कडेन सांगना, ते म्हजें बायल म्हज्या बरें म्हाका तें बरें. तो एक शब्द मरण पावता म्हणसर एक शब्द त्या बायले विशयान जावं दी, भुरग्या विशयान जावं दी, हेरां कडेन सांगूना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. कीर्तनाच्या ग्रंथान सांगता आमकां 19व्या अध्यायांत 14वें वाक्य. कीर्तनाचो ग्रंथ 19वो अध्याय 19 चॅप्टर 19 वर्स 14 सांगता, म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या काळजाची चिन्नां तुका मानवोन दी सर्वेस्परा, म्हज्या कडपा, म्हज्या तारोका. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळे मी सांगया, म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या काळजाची चिन्नां, म्हज्या काळजाची चिन्नां तुका मानवोन दी सर्वेस्परा, तुका मानवोन दी सर्वेस्परा, म्हज्या खडपा, म्हज्या खडपा, म्हज्या तारोका, म्हज्या तारोका, म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या काळजाची चिन्नां, म्हज्या काळजाची चिन्नां तुका मानवोन दी सर्वेस्परा, तुका मानवोन दी सर्वेस्परा, म्हज्या खडपा, म्हज्या खडपा, म्हज्या तारोका, म्हज्या तारोका, म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या काळजाची चिन्नां, म्हज्या काळजांतली चिन्नां तुका मानवोन दी सर्वेस्परा, तुका मानवोन दी सर्वेस्परा, म्हज्या खडपा, म्हज्या खडपा, म्हज्या तारोका. म्हज्या तारोका. म्हज्या तोंडांतली उतरां देवाक मानवाचें. ह्या तोंडांतल्यान एकत्य एक गाळी सवय येवनसो, कोणाच विशयांत एक दुरसण येवनसो, कोणाच विशयांत पाड उलोवणें येवनसो. जर म्हज्या तोंडांतल्यान वायट येता, म्हज्या तोंडांतल्यान खोटेपण येता, ताचें तें पवित्रात्मो ना. Praise the Lord. Praise the Lord. जेजून सांगलां न्ही, तांच्या फळावरी तांकां तुमी पारखी येत, ती पवित्रात्मा आसात गी ना गी म्हणून. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 उठल्या बसल्या कोणा कोणाक गाली सवय कोणा कोणाच्या विशयान उलोवन ह्या ह्या जाका विरोध, ह्या धार्मिका विरोध काले पुरा उलोवन आमचें तोंड पाड करचें. देवाचें वायटच देवा तोंड बेसांवां मारच्या बदलाक सैतानाचें वायटच आमी मागून घेता. देखून आमी चिंतून पळयचें उलोवचें उतार. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळे आमी सांगया, म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या काळजाची चिन्नां, म्हज्या काळजाची चिन्नां तुका मानवोन दी सर्वेस्परा, तुका मानवोन दी सर्वेस्परा, म्हज्या कडपा, म्हज्या खडपा, म्हज्या तारोका. म्हज्या तारोका. हालेलुया. हालेलुया. दिसाक 100 पटी सांगा, बरें कर, बरें कर, सांगा बरें कर, नितळ करा, पवित्र करा. उलयतना तोंडाक इल्लेशें बंद करा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. वायट येता मतीक, उलया म्हण जाता, उलय नाकात. Praise the Lord. Praise the Lord. उलोवचें मात्र न्ही, मतीन ती गाळी दिनाकात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून Hallelujah. सक्कर आमी सांगया, म्हज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या काळजाचें चिन्नां म्हज्या काळजाचीं चिन्नां तुका मानवंदी तुका सर्वेस्परा, मानवून दीत सर्वस्परा, म्हज्या कडपा, म्हज्या खडपा, म्हज्या तारवका, म्हज्या तारवका, म्हज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या काळजाचीं म्हज्या चिन्नां काळजाचीं चिन्नां तुका मानवंदी तुका सर्वेस्परा, मानवून दीत सर्वस्परा, म्हज्या खडपा, म्हज्या खडपा, म्हज्या तारवका. म्हज्या तारवका. Hallelujah. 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 कीर्तनाचो ग्रंथ सांगता 95, 95, Psalms 95 verses 7, सातवें वाक्य, कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सरवाची परसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी ताच्या हातांत आमी चलयतल्यो सळयो ताळो आयकल्ले, आज तुमी तसो ताळो आयकलो जाल्यार. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकवया, देवाचो ताळो आमी आयकवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. थोडे फावटी आमी चिंतचे देवान आमचे कडेन उलयचें म्हणून, देवाचो ताळो आयकना, देवाचो ताळो आयकना म्हणून. एक वर्ड तुम तक्षण भितर तावन येता, एक देवाचें उतर तुमचें तें आसल्यार, बरें प्रॅक्टीस केल्यार एक वर्ड तुमचें तें आसा, तें भायर येतना तेंत तुमचे कडेन देवान उलोवचें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुमचे कडेन उलोवन आतां तक्षण एक वर्ड आयलो 1914, हांवें कांय प्रिपेर केल्लें न्ही. 1914 सर सर्वेस्पर देव काल सांगता म्हाका आनी तुका, आमची जीब इल्ली सांबाळूंक. देखून पळय 32 दांत दिल्यात, ताचे थवणी भायर येता न्ही ती. Praise the Lord. Praise the Lord. ही वय गेल्या आमकां देवान 32 आडांबे घालून पळय ती वय गेल्या, वय गेल्या ताचे तावन भायर येवनचो म्हूण. तरी एक दर्याक सयत ते गड गेल्या, दर्यो ताचे तावन भायर येना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हर एक उदकाक एक गड गेल्या, वाऱ्याक एक गड गेल्या, ते वारें जाल्यार ताची गड उतरोन येना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. पूण आमची येदीशी जीब गड उतरोन येता, गड उतरोन सगळ्यांच्या गे मनशाची जीब ल्हान गे, ताचे इतली ल्हान जीब दुसरी खंयची ना. Praise the Lord. Praise the Lord. पूण ताचे तितली उसांबोळ दुसरी ना गे. तुमी जाय जाल्यार पळया जाकोबाचें पत्र 3 अध्याय वाचा, जेम चॅप्टर 3, आज बरें करून घरा वचून वाचा, ते जाल्यार जीब सांबाळूंक जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून गादीचो पुस्तक म्हणटा 4 अध्याय 20 आणि 3 वाक्या, Proverbs chapter 4 verses 23. म्हणण्यो गादीचो पुस्तक, गादीचो पुस्तक 4 अध्याय 20 आणि 3 वाक्या. भोव जतनायेन तुजें काळीज राख. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. भोव जतनायेन तुजें काळीज राख. राख, राख. आनी ताचे तावन कित्याक तांतू आसा जिविताची जरी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून पळया तुमी घरा इल्ले भांगर आसल्यार तेंय व्हरून बँकान खंय दवरतात, आज तेंय कांय गॅरंटी ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुमच्या घरा दवरल्यार कांय गॅरंटी ना, पूण जाल्यार ताची जतनाय करतात तुमी, बरें करून जोगोवन दवरतात तुमचे पयशे, तुमचे भांगर खंय खंय कांय पुरो उडोवन उडोवन सोडिना, ते जमो करून बरें करून एका जाग्यार दवरतात, बरें करून लॉक सिस्टमार दवरतात, कित्याक ना जाल्यार कोणाक पातयेवंक जायना म्हणून. पूण तशेंच तुमचें काळीज राखा न्हय, थंय पवित्र आत्म्याची जर वळची आमच्या काळजांत हांव. Praise the Lord. Praise the Lord. जर काळजांत वायट आसा, खोटेपण आसा, वायट चिंताप आसा, वायट बगनां आसात, सेक्शुअल डिजायर्स आसात, मोबायल एडिक्शन आसा, आनी कालें पळयचें पळयचें म्हूण जाता, खंय वचचें म्हूण जाता, हें सगळें थंय कृपेची जर आमी बंद करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून क्लियर सांगता पळय, भोव जतनायेन तुजें काळीज राख, कित्याक तातूंत आसात जिविताच्यो जरी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. देखून the आमी Lord. पयल्या सुवातेर पवित्र आत्म्या सांगता मेळून बळवंत जायचे, पावरफूल जायचे, बळवंत. 1 Corinthians chapter 14 verse 3, कोरिंदकाराचे पयलें पत्र 14वो अध्याय, 14वो अध्याय, 1 Corinthians chapter 14 verses 3, तिसरो तिसरें वाक्य अशें सांगता. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पूण प्रवाद करून उलयता तो मनशा लागीं उलयना, तो तांकां बोधन करता, बोधन करता, उत्तेजन दिता आनी बुजवण दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. पवित्र आत्म्याचे पयलें देणें जावन प्रवादपण करचें. प्रवादपण करचें म्हळ्यार हेरांक एक खंय एक पटी कोणी तरी तुमी चड जावन वाड्यांत आसतना पिडेस्तांची बरा भेट करतात न्हय? हॅलो? हय. करतात न्हय? हे कॅन्सर पिडेस्ता थंय गेल्यार तुमी कालें करतात वचून? मागणें करता. कालें करतात? मागणें. पयलें इल्लें नॅगेटीव उलयतात न्ही गे. आमच्या घराच्या सायडीन थंय एकलो कॅन्सर पिडेस्त जालो, परत मरण पावलो म्हणून. वर्सा उपरांत मरची पयल्यान मरता तुमी सांगून. तूं धैर्य दिवचें तांकां, बोळ दिवचें. जेजू आसा आमचें सांगता, बळवंत राव, हें झूज आमचें झुजया. जायते मोगाच्या भाव आनी भयणी आमच्या टिमांत अजून आसात. कितलीं जाणां लास्टचे कॅन्सराची बरी जावन अजुनूय आमच्या टिमांत आसात. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तांकां प्रवादान करचें म्हळ्यार तांकां उत्तेजन दिवचें, तांकां उमेद दिवची, तांकां उदक वचचें न्ही. हो कॅन्सर पिडे की कांय ना, कॅन्सर केदी व्हडली पिडा आयल्यार ताचे तावन जैत व्हरूंक जाता. जाता की ना? हें झूज आमचें आत्मीक झुजान त्या पिडे विरोध झुजू. डॉक्टराचेर मात्र विश्वास दवर नाका, जेजूचेर विश्वास दवर. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तेन्ना त्या झुजांत तूं जैतवंत जातले. खंयची पिडा जावं दी, कसली किडनी फेलियर जावं दी, आनी कोणचे कॅन्सर जावं दी, आनी ब्रेन स्ट्रोक जावं दी, आनी कांय जावं दी, जाय जाल्यार तो एस एम I सीयूंत आसूं दी, I सीयूंत आसूं दी, जाय जाल्यार व्हेंटिलेटर आसूं दी, तुमी मागलेल्या मागण्यांत भावार्थान मागलेल्या मागण्यांत देव आयकता म्हणटा जाकोबाच्या पत्रान. Praise Lord. Praise the Lord. भावार्थान मागलेलें मागणें देव ऐकता. कोणें? देव ऐकता. कोणें मागिल्लें? भावार्थान. आं, तुवेंच मागिल्लें भावार्थान. तुका भावार्थ आसा जे. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून भावार्थ येयचें जाल्यार दमदूताचें कृत्यां पुस्तक तुमी वाचाचें. बरें करून वाचा. म्हयन्याक एक पटी कंप्लीट करा. एक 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 दीस दोन दोन चाप्टर वाचा. भावार्थाची भावार्थाची तुमकां घट्ट बुन्याद पडटा एक्स चॅप्टर वाचल्यार, दमदूताचें कृत्य पुस्तक वाचल्यार. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. थंय हालेलुया. पळय अजाप आनी अद्भुतां जातात. आपोस्तालांची सावळी पडल्यार जेजू जेजू सांगता तांकां बरें जातालें म्हणटा आनी बरें जातात. पावलाचे तुवाले व्हरून घरा पिडेस्तांक आपडल्यार पिडेस्त बरें जातलें. बरें जातलें. आमचे तुवाले व्हरून आपडल्यार इल्लोसो आसलो पुक्का जाता की म्हणून म्हाका दिसता. भावार्थ कितें आसा आमचो? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावार्थ घट मगाच्या बारे घट जायचे भावार्थ ते जाल्यार कंतल्या पिडेस्ता की आमी उत्तेजन दिवंक जाता. भावार्थ म्हाका तर भावार्थ ना जाल्यार हेरांक भावार्थ दिवंक जायना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून भावार्थान घट रावचें जाल्यार दमदूताचें कृत्य पुस्तक वासीचें म्हयन्याक एक पटी कंप्लीट करूंक वाचा. 12 पटी वर्साक वाचा. दमदूताचें कृत्य पुस्तक वाचा. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 1996 पयले पटी हांव देवा ते येता आसतना ते जाल्यार फादर फ्रांसीस रेबेल्लो रेतीर दिवंक आयिल्ल्या वेळार ताणें सांगिल्लें म्हाका, म्हजें जिवीत परिवर्तन जालें. आनी ताणें म्हळें तूं घरा वच आनी दमदूताचें कृत्य पुस्तक वाचूंक सुरू कर. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हांवें एक पटी वाचलें, एक इल्लीशी कांय डिम्म जाल्ली बॅटरी इल्ली चार्ज जाल्ले बरी जालें. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. 2 पटी वाचले, 3 पटी वाचले, 4 पटी वाचले, निरंतर वाचते गेलो. ती दमदताची कितें आपोस्तल कितें अजाप आनी अद्भुतां करताले ते सगळें वाचून जाताना तो भावार्थ इतलो ग्रेट म्हजें ते उत्पन्न जालो. ती भावार्थान मागलेलें मागणें देव खंडीत आयकता. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून पवित्र आत्मो असल्यार मात्र आमचे ते भावार्थ उत्पन्न जाता. कित्याक हर एकल्याक मूळ कारणंत पवित्र आत्मो जावन आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी तेय सांगता पळय तिसरो वाक्य पूण प्रभात करून उलयता. तो मनशा लागीं उलयता, तो तांकां बोधन दिता, उत्तेजन दिता, बुजवण दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तूं तुमच्या कुटुंबांत जियेतना, तुमच्या वाड्यांत जियेतना, तुमच्या फिरगजेन जियेतना कोणी थंय पिडेस्त आसा, कश्टांत आसा, रिणाच्या बारांनी आसा, ह्या आनी खंयच्या सलवणेंत आसा आनी खंयच्याय प्रॉब्लेमांनी आसा, जीवघात करूंक पळयता, तांकां वसा, तांचे कडेन उलया, जेजूचें उतार उलया, तांकां उत्तेजन दिया, तांकां बोधन करा, तांकां बुजवण दिया आनी तांकां वयर काडा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. देखून उत्तेजन दिवचें कशें? सामुएलाचें पयलें पुस्तक फर्स्ट सामुएल 16वो अध्याय आमकां अशें सांगता. पळया सामुएलाचें पयलें पुस्तक 16वो अध्याय वाक्य 7वें वाक्य तें आमकां सांगता. त्या दिसा दाविदान सर्वेश्वराची स्तुती पयले फावटी गांवच्याक आसापाक आनी भावांक आदेश दिलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तेन्ना कितें जाता, उत्तेजन मेळटा आमकां, पवित्र पुस्तकाची समजून आमकां मेळटा. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचें रूप पळया रूप तूं पळयनाका, रूप तूं पळयनाका. पळय पळया दावीदाक माकूंक येता सामुएल आनी ताचे उरलेले 4 भाव येतात, व्हडले भाव पुरा सकणांक येतो, सोबीत आसात, दोळे पुरा बरे आसात, सोबीत आसा, व्हडली जीव आसा, तांकां माकूंक येताना सर्वेस्पर देव म्हणटा तो न्ही, ताका हांवें विसून काडूना. Praise the Lord. Praise the Lord. देखून सर्वेस्पर देव सांगता पळया, पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचें रूप आनी ताची उंचाय पळयनाका. कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता, सर्वेस्पर तुजें काळीज पळयता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज तुम्ही मुलकी डिवायन सेंटराक आयल्यात, आज ह्या नायट विजिलाचे आरंभ करूंक तुमी आयल्यात. तुमी बरी कन ड्रेस घालून आयल्या जावंक पुरो, बरें कन परफ्यूम मारून आयल्या जावंक पुरो, बऱ्या गाडयेर आयल्या पुरो, तें पुरा बिलकुल देव पळयना, बगर तुजें काळीज पळयता कशें आसा गी म्हणून. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. तुज्या काळजांत देवाचो मोग आसा गी, तुज्या काळजांत राग मोसर हागें भरून आसा गी, ह्या देवाची काकुळट आनी कृपा तुज्या काळजांत भरून आसा. पळयता जेजू म्हणजे काळीज पळयता, तुजें काळीज पळयता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी तिसरे उत्तेजन दिता पळया सामुएलाक सर्वेस्पर देव. आनी सामुएल म्हणटा इतलेंच गी पूत तुजे. तेदाळ जेसे म्हणटा ना आनी एकलो आसा तो शेळयांक सरयता. आनी सामुएल म्हणटा ताका आपोवन हाडा, तो आपोवन हाडना हांगा पोवच्या पयलीं आमी जेवण करचें नाका. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी दावीद पयस जावन येता नंतर सामुएल पळयता आनी म्हणटा सर्वेस्पर देव म्हणटाले ताका हांवें विसरून काडला. मोटवे जीव असो जावं येत, पूण सोबीत रूप असो जावं येत, पूण ताचें काळीज हांवें पळयलां, तो म्हजो राय जावंक हांवें ताका विसरून काडला, ताका माग. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज तुमच्या कुटुंबांत तुमी एक एकले आयल्या जावंक पुरो, हांगा एक तुमच्या भुरगीं कोणी आयल्या जावंक पुरो. आज सर्वेस्पर देव सांगूंक खंडीत जावन त्या सामुएलाक सांगले बरी, आळे ह्या जाग्याक सांगूंक, आळे ताचे वयर माग, आळे ताचे वयर माग, हांवें ताका आपोवन हाडलां, ताका म्हज्या सेवेक विसलां, ताका म्हज्या जिवितांत हाडलां, ताका म्हज्या कुटुंबांत हाडलां, हांव ताका सुटका दिता म्हणून आज तुमचे वयर सांगूंक पुरो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कित्याक सर्वेस्पर देव आमकां वायटा तावन राखता आनी आमकां कितें पुरा. मगच्या भावा आनी भयणी तुमी पळया वसा देवाचें उतर एफेसकारांचें पत्र पयलो अध्याय, Ephesians chapter 1 verses 3. एफेसकारांचें पत्र पयलो अध्याय तिसरें वाक्य पळया, हांगा क्लियर तुमी आयका. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तचो बाप, क्रिस्त सवे आमकां त्या एकवटान सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमच्या उजव्या हात उबारी आनी सकयल सांगया, हरसिल्लो जावं देव हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तचो बाप, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्त सवे क्रिस्ता सवे आमकां आसा आमकां आसा त्या एकवटांत त्या एकवटांत सर्गींची सर्गींची सर्व सर्व आत्मीक देणी आत्मीक देणी आमचे वयर वतून आमचे वयर वतून ताणें आमकां ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यात. आशिर्वादांनी भरल्यांत. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. कन्नडांत अशें आसा, बरें कर देवा उतार अशें आसा, म्हळ्यार ಪರಲೋಕದಲ್ಲಿರುವ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ದೇವರು ನನಗೆ ಕ್ರಿಸ್ತನ ಮುಖಾಂತರ ದಯಪಾಲಿಸಿದ್ದಾರೆ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तर कितली देवाची आशिर्वाद म्हाका आनी तुका देवान जोडकान गेल्ली आसा ती क्रिस्ता मारिफात आमकां तो पवित्र करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून आज वस्तू आमी क्रिस्तांवांनी आशिर्वाद होगडायला ती जोडकान घेवंक आमकां कळीत ना, आमकां कळीत ना. आमी देवा सांगता बसूंक शिकचे, रावंक शिकचे. Praise the Lord. Praise the Lord. तुमच्या घरांनी काल एक तेर्स आमरी केल्यार पावना मगच्या भावा आनी भयणी, ते आदल्या काळार जालें, एक 40 वर्सां पयलेंचें. आतां तुमकां बायबल तुमच्या हातांनी आसा गे? हॅलो, आं, तो उक्ते करून पळया, वाचूंक सुरू करा, वाचूंक सुरू करा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कित्याक तातूंत पवित्र पुस्तकांत आसा जिविताच्यो जरी थंय थावन आमकां मेळटा पवित्र आत्मो. कितलें चड तूं बायबल स्टडी करताय, कितलें चड तूं देवाक टायम दिताय, देवाचें उतर वाचूं, देवाचें उतर वाचतना देव तुमचे कडेन उलयता. खाली वाचचें न्ही तुमी, देव तुमचे कडेन उलयता आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पळया मगो जेवण एके फावटी म्हाका बेजार दिवची जास्त पळया ते आक्रिस्तांव सयत आमच्या जेजूक कांय वळखनात जाल्यारय तांकां कितलीं आशिर्वादां ते जोड काडून घेतात. आमी क्रिस्तांव पळय पळया येद्या व्हडल्या महान देवाक आमी वळखता, जेजू क्रिस्ताक आमी वळखता, ताका आमी सेवता, ताका आमी बलिदान भेटयता, ताच्या सांगाता रावता, जाल्यारय आमकां प्रॉस्पर्टी समृद्धी कित्याक ना? कित्याक आजुनूय आमी क्रिस्तांवचे आनी की कित्याक एकांताक आमी पावना? कित्याक आमचे भुरगीं गल्फाक गेल्यार मात्र आमी व्हड जावचें गे, अमेरिका धाडल्यार मात्र गे आमकां जावचें, आमी आमच्या गांवांत गळोवन आमकां कित्याक व्हड जावंक जायना गे? देवा सांगता रावोन पळया मगोच्या भावा आनी भयणी, तुमी खंयच्याय गरजेत तुमकां हेरांची गरजूच पडची ना, तुमकां जाय जाल्लें सगळें देव तुमकां पावीत करतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाचें उतर सांगता म्हज्या भुरग्यांक हांव न्हिदेंती दिता. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी हांवें जोन कान गेल्लें न्हिदेंती हांवें जोन कान गेला, कितें जाय तें म्हाका मेळ्ळां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून टायम दिया, देवाक टायम दिल्यार देव तुमकां टायम दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. देवाक टायम दिवंक तुमचे कडेन टायम ना जाल्यार देवाक तुमकां टायम दिवंक टायम ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून लुकास वांजेल आमकां सांगता 5 अध्याय 5 वाक्य, लूक चॅप्टर 5 वर्स 5. लुकास वांजेल 5 अध्याय 5 वाक्य कितें सांगता आमकां? देवाचें उतर पळया, 5 अध्याय 5 वाक्य पळया. तो व्हड सिमांव म्हणालो, मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना, तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव झाड देंवयतां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. पळया पेद्रू देवाचें उतर आयकून जाळ देंवयलें. Praise the Lord. Praise the Lord. देंवयल्या उपरांत मासली मेळ्ळी. जर तो म्हणटा रात सगळी हांवें मासली पागल्या, आतां कांय मेळचें ना म्हणून वगीत रावल्यार ताका मासली मेळटी. आं, तर तुमी हर एकले हांवें आनी तुवें देवाचें उतर आयकून त्या उतराचेर पातयेवन आमचें जिवीत थंय बांदून हाडल्यार मात्र आमकां संवसारी कितें जाय तें सगळें मेळटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जर तुजें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडिनाय, जर तुजें जिवीत देवा थंय एकवटान रावना, जेजू थंय तुमी मोगान रावनात, देवाचें उतर तुमकां कळीत ना, तर देवान दिवचें म्हळ्यार खंय थावन दिवचें? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. साधतना म्हज्या भावा आनी भयणी, देखून आमी सगळीं आमचें समर्पण सगळें जेजू थंय करया, जेजू कडेन मागया, जेजू आमकां पुरो दिता, ताच्या पयलीं आमकां पवित्र आत्मा दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पवित्र आत्मा आसलें जिवीत ताच्या जिवितान सुखी धाड म्हणली ना, सगळें बेसावांनी भरलेलें जिवीत. Praise the Lord. Praise the देखून Lord. ह्या पेंतेकोस्ता दिसा तुमी हर एकल्यांनी पवित्र आत्म्यान बरें, देखून हे विजील दवरलां, हांगा नायट विजील दवरलां, दिसाक सगळो दीस मागणें दवरलां. कित्याक म्हळ्यार तुमी हांगा आयिल्ल्या हर एकल्यांनी कोणेंत खाली हातांनी वचों नजो, बगर पवित्र आत्म्यान भरून तुमी वचचें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी देवाचें उतर सांगता, जर आमी वाचता जाल्यार लुकास वांजेल 11 अध्याय थंय आमी वाचता जाल्यार देवाचें उतर सांगता, लूक चॅप्टर 11 वर्सेस थंय 13 पळया, खोटे जावन आसून तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मा दिना जायत. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Luke chapter 11 verse 13. Luke chapter 11 verse 13. कुठे जाऊन असो कोठे जावन आसूं न्ही, कुठे जाऊन असो तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्याक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मा दिना जायत. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून हे पुरा संवसाराची मागणी पुरा एक पटी आयच्या दिसा मागणात बंद करा. तुमच्या भुरग्यां खातीर मागोंक आयल्या जावं गोवा खातीर बायले खातीर सोन सोडा, पवित्र आत्मा मागा. Praise the Lord. Praise the Lord. पवित्र आत्मा तुमचे ते असल्यार तो पवित्र आत्मा तुमच्या गोवाके बरो करता, बायलेके बरो करता, भुरग्यांके बरें करता, कुटुंबाक बरें करता. Praise the Lord. Praise the Lord. एकल्या थंय आयल्यार पुरो, एकल्या थंय तो पवित्र आत्मा आज आयल्यार पुरो. तुमचे कडेन पवित्र आत्मा ना म्हणून ना, हर एकल्या ज्ञान आसा. बाप्तिज्म कान गेल्या कडेन हर एकल्या पवित्र आत्मा आसा, पूण तो खंय लिपोवन दवरला या खंय तो आसा तो उजो आजून पडटा की आमच्या काळजान. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. पवित्र आत्म्याचो उजो तुमचे पडटा जाल्यार तुमी वगेत रावंक साथ दितना. Praise the Lord. Praise the Lord. खंय म्हणे देव पळय, तुमी जर पवित्र आत्म्यान भरले जाल्यार हर एक दीस कितें आत्म्या बचाव करूंक आसा जाल्यार तुमच्या भागलार दितलो, तुमी बचाव करये. Praise the Lord. Praise the Lord. तुमी दावोच्या म्हणून ना, दावोच्या म्हणना सरेस्पोर देव सगळें प्रिपेर करून तुमच्या घरा मुखार ते मेजार रेडी करून दवरता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमी पयले पयर मागचे आसले सुमी आज सकाळी जाले आमी आराधन करचे सदांय 1 घंटो 2 घंटे त्या सक्रामेंता मुखार बसचे, काम बंद करचें. तेदाळ हांव रिक्षा चलयतालो, रिक्षा बंद म्हजी सई एडोर्शा मनाशेन दवरची, मागणें करचें. केदाळा 8 तावन 9:30 म्हणसर बरें कर मागणें करचें. आनी मागचें कितलें आज सुमे कितले आत्मे बचाव करूंक आसा तें हांव बचाव करूंक रेडी आसा, म्हाका दिया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी एडोरेशन मनीस भायर येताना थंय रेडी आसता 4-5 जाण कोण तरी कोण. आनी थंय म्हाका एक सिस्टरांनी रूम दिलें, कावन्सिलींग रूम दिल्लें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आजकाल न्ही 2000 2003 म्हणसर 2006 म्हणसर आमचें कावन्सिलींग रूम एडोरेशन मॉनास्ट्रींत आसलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कितल्या लोकांक सुवार्ता परगट करूंक थंयच मागणें करचें. तुमी खंय रावतात पळय थंयच देव लोकांक हाडटलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कश्टांत आसलेलें हाडटलो, कांय इल्लें बलसांतलें काडून दिया, दुर्बळ्यांक दिया, कांय तरी दिया, बरीं कामां करा, सुवार्ते खातीर दिया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 दांत एक वांटो बरें करून पाळा, दांत एक वांटो. आनी पळय अशें दान करचें तें दांत एक वांटो जायना, दांत एक वांटो सपरेट चॅरिटी म्हूण दितात पळय, खंय आश्रमां दितात आनी कितें ते दुसरे तुमचे पयशे. दांत एक वांटो तातूंत लेख करूंक जायना. मस्त जाणां सांगता दांत एक वांटो म्हळ्यार पुरो तुमी कोणाक दितात ना. दांत एक वांटो म्हळ्यार कोणाक तुमकां पावोचें, दांत एक वांटो कोणाक दिजे म्हणून सर्वेस्पोर देव सांगता. Praise the Lord. Praise the Lord. दांत एक वांटो म्हळ्यार तातूंत तुमी एक 4 वांटे करीचे, दांत एक वांटो 4 वांटे करीचे. एक वांटो तुज्या फिरगेजेक वचचें. Praise the Lord. Praise the तूं Lord. खंयच्या फिरगेजेन जियेताय पळय त्या फिरगेजेक. Praise the Lord. Praise the Lord. तातूंत एक वांटो सुवार्ते खातीर वचचें. Praise the Lord. Praise the Lord. सुवार्थ कोण परगट करतात पळय तांचे खातीर. Praise the Lord. Praise the Lord. आनी तांतलो एक वांटो तुमच्या गांवांत आसल्या विधवीं खातीर वचचें. विधवी आसात ते तुमच्या गांवांत, तुमच्या वाड्यांत थोडी विधवी दुबळी आसतात तांकां वचचें. आनी एक वांटो अनाथां खातीर वचचें. कोण अनाथ, अनाथांक पळयतात, अनाथ आसात, हे अनाथ आश्रम आसात तांकां जाय पुरते पयशे काडून घेवन चलयतात तांकां न्ही, अनाथांक चलोवचें, फ्री पळोवचें त्या संस्थ्यांक. 4 वांटे करीचे तुमी दांत एक वांटो. मागीर तुमी काय इगर्जेच्या बांदपा दितात, हॉलाच्या बांदपा दितात, आनी खंयचे दिवान सेंटरा दितात, ते पुरा तुमचे charity. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Charity दुसरे, 1/10 दुसरे. Praise the Lord. Praise the Lord. 1/10 तुमी दिवंक सरकारा पवित्र आत्म्याच्या सक्तन तुमी भरतात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 नाजाल्यार एक काम करचें, 4 म्हयन्याचे पळय 1 म्हयन्याचे तुमच्या इगर्जेक दिचे, 1 म्हयन्याचो अनाथांक दिचे, 1 म्हयनो सुवार्ता परगट करतल्यांक दिचे, 1 म्हयनो तुमच्या गांवांत आसल्या विधवींक आनी परगांवांनी येवन थंय वावर करता तुमच्या गांवांत तांचे खातीर. 4 वांटे करा, 4 म्हयने एकडे, 4 म्हयने एकडे, 4 म्हयने एकडे अशें दिवंक जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 वर्साक 3 पटी जाय तितलें तुमी दांत एक वांटो दिवयेत. दान धर्म मागीर कितलेंय करयेत तुमकां, तातूंत कितलेंगी तुमकां आशिर्वाद मेळटात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून पवित्र आत्मा आमच्या कुटुंबांत गरजेचो. कुटुंब आमी झगडी नासतना बरें करून शांती समाधान चलयचें जाल्यार, बरें कुटुंब बांदून जाल्यार पवित्र आत्मा गरजेचो. Praise the Lord. Praise the Lord. लग्न जिवितांत माया मोगान एकवटान जियेचें जाल्यार 40 वर्सां, 45 वर्सां, 50 वर्सां, 60 वर्सां लग्न जिवित आचरण करचें जाल्यार पवित्र आत्मा गरज आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. भुरग्यांच्या एज्युकेशन आनी बऱ्या वाटेन चलयचें जाल्यार तांकां पवित्र आत्मो गरज आसा. युवा जणांक वायट तावन राखचें जाल्यार ह्या वायट सगळें सांडून बऱ्या फुडाराक तांणी पावचें जाल्यार बरीं कामां तांकां मेळचें जाल्यार पवित्र आत्मो गरज आसा. जर पवित्र आत्मो नासतना कंचन तूं कुटाम चल्ला म्हज्या भाव आनी भयणी. Praise the Lord. Praise the Lord. हें म्हजें एक्सपिरियन्स, म्हजे 25 वर्सांचे पवित्र आत्मा ते एक्सपिरियन्स हांवें तुमकां वांटून दिले. हांवें खंयचेय व्हडले व्हडले तुमची शिकोवन दिवना, म्हजे एक्सपिरियन्स हांवें सांगले, म्हज्या जिविताच्यो साक्षी तुमकां हांवें दिल्यो. पवित्र आत्मा कशें चलयता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हांवें चिंतचें 35 वर्सां लग्न जिविताची जाली, म्हाका तर पातयेवंक जायना. 35 वर्सां गेल्लीं तर कळोवना ते. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमी अजून त्या पयलें पळय कशें आमी सुरवेर लग्न जिवितांत आसल्या कशें मोगान तेंतू मोग तत्तू कंटिन्युएशन जावन आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. एकामेका आदार दिवचो, एकामेका कुमक करची, हर एक कामां आमी एकामेका करून सुवार्ता बरगेट करण्यात आज सगळें आशिर्वाद जाला आमचें कुटाम. Praise the Lord. Praise the Lord. खाली म्हज्या मात्र कुटाम न्ही, म्हज्या मात्र कुटाम आमच्या मागण्या द्वारी सगळे आमच्या कुटामची भाव भयणी सगळी आशीर्वादित जाल्यान. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. दमदूताचे कृत्य पुस्तक 16 अध्याय 31 वाक्य, Acts chapter 16 verse 31. If you believe in Christ, you and your family will be saved. तूं जेजूचेर विश्वास दवरताय जाल्यार तूं बचाव जातलोय, तुज्या घरानय बचाव जातले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सगळी काली तुवें एकल्यान पातयेनी दवरल्यार पुरो, एकल्यान तो पवित्र आत्मा जोडल्यार पुरो. त्या एकल्या पवित्र आत्मा जोडलेल्या वरवीं तुवें सगळें तुज्या कुटाम तुज्या मागण्या वरवीं बचाव करयेत. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून मगाच्या भावान भयणी हांवें तुमकां उलो दिसो ह्या प्रत्येक जावन पेंतेकोस्ता दिसा तुमी एक एकलीन तरी देवा ते संपूर्ण ते अर्दें देवा ते अर्दें संवसारान ते नाका, ते गरजी ना देवाक संपूर्ण तर 100% देवा ते या तुमचें जिवीत देवाक समर्पण कर दिया, भेटोवन दिया. एक काणी कशी रोमकाराचें पत्र तेंच सांगता, एक 12 अध्याय पयलें वाक्य, तुमकांच तुमी एक सुवासीक बलिदान कशें देवाक तुमी भेटोवन दिया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तेन्ना सगळें बरें जातलें, सगळें आशिर्वाद जातलें, सगळें तुमकां कुमक करतलो तो पवित्र आत्मो. तो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत सगळें येतलो. देखून आमच्या टिमाक नांवूय दिलां होली स्पिरीट इंटरेस्ट, होली पवित्र आत्मा विनवणे पंगड. कित्याक देवान आमकां दाखयल्लें आनी त्या पवित्र आत्म्यान कितें सांगलें तेंच आमी करता सोडून दुसरें कितेंय करूंक वचना. Praise the Lord. Praise the Lord. देखून तुमच्या जिविताचें हर एक कुटाम समर्पण करुया, सगळे आमी उबे रावया. हर एक तुमच्या कुटाम, हर एक तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक समर्पण कर दिया, तुमच्या लग्न जिवीत समर्पण कर दिया, तुमच्या भुरग्यांक समर्पण कर दिया, तुमच्या युवा जणांक समर्पण कर दिया, तुमच्या भावा भयणीक समर्पण दिया, तुमच्या आवय बापायक भाव भयणीक समर्पण कर दिया. ह्या वेळार एक गडीभर दोळे तुमच्या दंपा, दोन्ही हात तुमच्या काळजाचेर दवरा. हर एक कुटाम जेजूक भेटोवन दिया. मगच्या भावा आनी भयणी, तुमकां तुमचें कुटाम तुमकां चलोवंक जायना. जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचें ते येतलो, ते तुमचें कुटाम चलयतलो, तुमच्या भुरग्यांक चलयतलो, तुमच्या भाव भयणीक चलयतलो, तुमच्या आवय बापायक चलयतलो, तुमच्या युवा जाणांक चलयतलो आनी तुमचें कुटाम आशिर्वादीत पडलेलें कुटाम जातलें. देखून हर एकली एक गडी बोर मागया. भोव मगळा जेसू सक्कड मागया. भोव मगळा जेसू, भोव मगळा जेजू, म्हजें जिवीत म्हजें जिवीत तुका समर्पिता, तुका समर्पिता. म्हजें कुटाम म्हजें कुटाम तुका समर्पण, तुका समर्पिता. म्हजें लग्न जिवीत म्हजें लग्न जिवीत तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या भुरग्यांक तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. आमच्या युवा जणांक आमच्या युवा जणांक तुका समर्पण करता. समर्पिता. म्हज्या आवय बापायक म्हज्या आवय बापायक तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. म्हज्या भाव भयण्यांक म्हज्या भाव तुका समर्पण करता. सोमया जेसू, हे वर्स पेंतेकोस्ताचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. तुजो पवित्र आत्मो आमचे वयर धाड, आमचे वयर धाड. आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भर, सक्तेन भर, सक्तेन भर. वायटाच्यो शक्त्यो, संवसाराची पदवी, माट मंत्र, पितिसपणा म्हज्या तावन, म्हज्या कुटुंबात तावन, म्हज्या भुरग्यांत तावन, म्हज्या युवा जाणां तावन, म्हज्या लग्न जिवितांत तावन पयस वसोंदी, पयस वसोंदी, पयस वसोंदी. म्हजे थंय आयलेली सर्व पिडा, म्हज्या कुटुंबांत आशिल्ली सर्व पिडा जेजू तुज्या नांवान म्हजे तावन, म्हज्या कुटुंबात तावन, म्हज्या घरांत तावन पयस वसोंदी, पयस वसोंदी, पयस वसोंदी. तुजी सकत, तुजी काकुळट, तुजी कृपा, तुजी गुण करची सकत म्हजे थंय, म्हज्या कुटुंबात थंय, म्हज्या घरांत थंय देवोन येवंदी, देवोन येवंदी, देवोन येवंदी. हालेलुया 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 हालेलुया. दर बरे कलबरे दगशा चंदर बरे करबले. Glory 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 glory. Hallelujah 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 hallelujah. चंदर बरे कलबरे दगशा चंदर बरे करबले कल Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise glory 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 glory. वर दर बाबा बाबा रखा बाबा शा ए दर बरे कलबरे दगशा. हालेलुया हालेलुया. ಅಂತಿಮ ದಿನ ಬರಲು ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ, ಇದು ದೇವರ ವಾಗ್ದಾನ. ಅಂತಿಮ ದಿನ ಬರಲು ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೂ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ, ಇದು ದೇವರ ವಾಗ್ದಾನ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ. Anointed Lord Jesus, let the power of God come upon the Lord. Oh Lord Jesus, Holy Ghost anoint. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. हे पवित्र आत्मा, तुझ्या सत्तेन भर जेजू ह्या वेळार, तुजी दैवीक सकत वाळय जेजू. माया मोगान एकवटान मुखार कुटुंबान जिवंक फावो कर जेजू. आमच्या वयर आयिल्ले कश्ट अनवार पिडा सुद्दां आमच्या तान पयस कर जेजू. आशिर्वादीत कर जेजू. तुजी दैवीक सकत तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे दै वाळय, आमकां नितळ कर, आमकां पवित्र कर. समया जेजू, ह्या पेंतेकोस्ताच्या वर्त्या दिसा तुजे आशिर्वाद आमकां दी, तुजी सकत आमचे दै वाळय जेजू. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಅಗ್ನಿಯಾಗಿ ಬಂದವರೇ, ಕೆಟ್ಟದೆಲ್ಲ ಸುಟ್ಟು ಹಾಕಲು ನಮ್ಮ ಮೇಲೂ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಅಗ್ನಿಯಾಗಿ ಬಂದವರೇ, ಕೆಟ್ಟದೆಲ್ಲ ಸುಟ್ಟು ಹಾಕಲು ನಮ್ಮ ಮೇಲೂ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. Hey, the mighty anointing, Lord, Lord, my mighty anointing, mighty power, mighty power, mighty power, mighty power, Lord. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, Let your fire flow, Lord Jesus. ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ.